मिसाच्या सुवातेक घेवया एक पेश मुखो एक पेश मुखो बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. बाबा भणीनो, आयज आमी सोगलीं ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या सारा ग्रेशियस ह्या आमचे भयणीक सुर्गीचे सूख मागूं. तर ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेतना आमचे भयणीक सुर्गीचे सूख लाबूय कसलीय पातकां आसत जाल्यार दोगून काड म्हूण ह्या मिसांत तिचे पासून मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां फळां बरी जावं पातकांचे भोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सुरगुदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनाचे देवतण विसारून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून लागीं सदां सकयल मरे सोगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवाक विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वोदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया उगीच रावून आमचे भयणीक सुर्गीचे सूख मागुया. देवा आमच्या बाबा, तुझ्या बाबाड्यांची तूंच महिमा, तुझ्या भाग्यवंतांचे तूंच जिवीत, तुझ्या पुता जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमच्याय पुनर्जीवनपणाचो गूण सारा ग्रेशियस तुजे तुवें बाबार्तान मानून घेतलो. तर दया करून सासणाचे सूख भोगूंक तिका फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो बरो देव तुजे सोबी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना.
भागयन पावलून कोरिंदकारान बरयलेले पयले चिठीवेले वाचप भावभयणी तुमचे मदें वजडपण वचता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बायपायची बायलेक घेवन रावता इतकें वजडपण अणभवाटे मदें लेगून वचना अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक कसलें कर्तूब केलां ताका ताचे तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुडोन केल्लें जाल्यार अदीक बरें जातलें जरी कुडीन हांव तुमचे तान पयस आसा तरी मनान हांव तुमचे मदें आसा आनी तुमचे मदें आसलेलेच भाशेन कसलें कसलें कर्तूब केलां ताचेर हांवें फर्मण मारलें आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलो आनी तेन्ना आमच्या सुमया जेजूचे पदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सुमयेच्या दिसा ताच्या आत्म्याक तारण मेळचे खातीर ताका सैतनाचे आदीन करूंक जाय तर तुमची बोडाय परकी इल्लेशें आमटें सगळ्याक कालयलेलें पीठ सगळें कालयलेलें पीठ उगयता म्हूण तुमकां खबर ना म्हणटच पोरनें आमटें भायर उडोवन नवें कालयलेलें पीठ जाय कित्याक तुमी खूब नासलेले उरले खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो म्हणटच आदले आमटें नुंगे विकोटायची आनी खोटेपणाचें आमटें घेवन न्हय आमटें नासलेले नुंगे सादेपणाचें आनी स्वताचें उंडें घेवन बरो समारंभ करुया देवाचें उतर आमचो जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा म्हणया तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय नश्ट्यांचो नश्ट्यान तूं लागीं गेला गर्विश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा उनीत करतल्यांक तूं विडयताय फटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय रोगताक ताणेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पराक कंटाळ जाता जाबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा पूण जांकां तुज्या कोपांत शरणां घेताय तांकां सगल्या संतोशाचे उलास सदांकाळ तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवे संतोशान भरभट्टा जाबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा उबी रावया सवी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करता सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सगळे आसूं लुका बरवणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमांतका आसूं दुसऱ्या एका सोमवारा दिसा जेजू देवस्थानांत वचून शिकोवन दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो ताचेर गुन्यांव घालून एक नीब आपणाव
मेळचे पासोन सोनवारा दिसा ताका बरो करीत काय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिसेव जेजू तेडून आसले. तांच्यो चिंतनां वळखतलो देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हळें, उठ आनी मोदेकाक घेवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून ताका म्हळें, सोनवारा दिसा बरें करूं येयी वो वायट, जीव वाटावूं येयी वो काडूं येयी, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगल्यांचेर नदर पावडावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो उजवो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजू कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू ह्या संवसारांत बरें करीत गेलो. जायते मनीस जेजूक जिवितांत भेटले. जायत्यांच्या जिवितांत जेजू भितर सरलो आनी सोमेस्तां बरेपण शिपडायत तो गेलो. एकाकूय मोनस्ट्रींत एकूय मांग रावतालो आनी हो मांगूय सदांच मागणें करून बऱ्यो कर्त्यो करून आपणाचें जिवीकूय सारतालो. एका दिसाकूय असोच तो एकलो एकसुरो आपणाच्या कुणांत बसून मागणें करतालो. आनी मागणें करच्या आदीं ताच्या काळजांतूय खोशी आसली. आपूण मरच्या पयलीं आपणाक जिव्या देवाचें दर्शन जालोलें ह्याकूय मागपाक जाय आसतलें. आनी हाका लागून जिव्या देवाच्या दर्शना खातीर सदांचूय वरांची वरां बसून एकलो एकसुरो मागणें करतालो. एक दिसूय अशेंच मागणें करतानाकूय ताका देवाचें दर्शन फावो जालें. एके वणटीरकूय त्या मनशाक देव दिश्टी पडलो आनी देव दिश्टी पडलो तेन्ना होकूय मोग ह्या देवाक पळोवन खुशाल जालो. कित्याक पर्सनल एनकावंटर वो पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड ताका मेळ्ळो. आनी असोकूय वणटीचेर देवाक पळयता आसतना देवा कडेन उलयता आसतनाकूय मोनस्ट्रीचीकूय घांट वाजली. आनी घांट वाजली तेन्ना हो मनीसकूय चिंतूंक पडलो. आनी एके वाटेन जर देवाचें दर्शन जाता जाल्यार दुसरे वाटेन जी घांट वाजली ही घांटूय ह्या मनशाक आपयताली. जे गरीब लोक हे मोनस्ट्रीन येताले तांकां दर दिसा एक एकलो मग वचून जेवणकूय वाडटाले. कित्याक गरीब भिकारीकूय हे मोनस्ट्रीन जेवपाकूय येताले. आनी ह्या त्या दिसाकूय जेन्ना ह्या मांकाक हें देवाचें दर्शन जालोलें त्या दिसाकूय ताचो टायम नासतलो. जे गरीब भाव भयणी आयलोल्यो तांकां जेवण वाडपाचें. एके वाटेन जर ह्या मांकाक देवाचें दर्शन मेळटा जाल्यार दुसरे वाटेन गरीब लोक ताका जेवण वाडूंक आपयता. कितें करपाचें कांयच पडना. हो मांकूय देवाचें दर्शन थंयसरूच दवरता. हें देवाचें दर्शन सांडटा आनी वचून जी गरीब भाव भयण आयलोलीं तांकांकूय जेवण वाडटा. आनी सगल्यांक जेवण वाडल्या उपरांत येताकूय आपणाच्या कुळांत जंयसर ताका देवाचें दर्शन जालोलें येवन पडलें जाल्यार देवकूय थंयसरूच वणटीचेर आसता. आनी देव ह्या मांकाक अशें म्हणटा, जर तर तूं वचून त्या गरीबाक जर तर तुवें जेवण वाडूंक नासलें जाल्यार हांव तुका मेळ
म्हजें दर्शन तुका हांव फावो करतां. मोगाळ बाबा बुडिनो, त्या मानकान एक बरी कोर्दी केली देखून ताका देवाचें दर्शन फावो जालें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता सोनवारा दिसा देवस्थानांत वचून जेजू शिकोवन दितालो आनी सोनवारा दिसा जें काम करूंक जायना तें जेजू काम करता. एका आरेक सांपडलेल्या मनशाक तो बरो करता. एका मनशाच्या उजव्या हाताक आड जालो आनी सोनवारा दिसा कसलेंच काम करूंक जायनासलें. हो कायदो धर्मशास्त्री आनी फारिसेव खोरायेन पाळटाले आनी पाळटाले देखून ते तिडून पडून नासले सोनवारा दिसा जेजू बरें करता काय ना हें कितें पळयत आसतले. आनी हाका लागून आमी पळयता जेजू ह्या आर जाल्ल्या मनशाक सगल्या मदेका दाखयता आनी आपल्या एका उतरा वरवीं ताची आर बरी करता आनी एक बरी कोर्दी करून ह्या मनशाक बरो करता. बाबा भणिनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत कायदे आमकां म्हत्वाचे जातात. जे बरेपण तुवें आनी हांवें करूंक जाता ताचेर जायते फावटी आमी विसर घालता आनी बरेपण करूंक जाता ते जायते फावटी विसरता. आयज आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्यार सारा ग्रेशियस हे आमचे भयणी पासत मागूं. दुबावा मेरेन ह्या संवसारांत जियेतना हे आमचे भयणी ह्या समाजांत ह्या गांवांत जायते बरेपण केलें. जायत्या जाणांच्या आदारा कडेन ती पावली आसतली. आपले बरे कोर्दे वरवीं सोमेस्ता सरशी बरेपण तिणें दाखयलें आसतलें. आयज ह्या विसांत वांटो घेतना तुजे पासत आमी मागुया. ह्या बऱ्या कोर्द्याची शिक्षा देवान तिका दिवन सुर्गीच्या राज्यांत हो सुर्गीचो मुकूट तिका लाबो. आमी जायते फावटी अशें म्हणलोलें आयकलां, जांचे जिवीत देवाक अदीक मानवता, जी ह्या संवसारांत बऱ्यो कोर्द्यो करून जियेतात, जांचो देव अदीकूच मोग करता, तांकां देव बेगीनूच आपणा सरशी आपूण व्हरता. घोडे आमचे भयणीचें जिवीत देवाक अदीक मानवलें. घोडे सारा आमची भयण ह्या संवसारांत जायत्यो बऱ्यो कोर्द्यो करून जियेली आनी हाका लागून जेजून तिका बेगीनूच 3 वर्सां फाटीं आपणा सरशी आपोवन व्हेली. भाग्योन पावलो कोरिंथकारांक बरोवन आमकां उगडास करून म्हणटा, जावं जिवी जावं मेलोली सगलीं आमी क्रिस्तांची. आनी जर तर सगलीं आमी क्रिस्तांची जाल्यार ह्या संवसारांत क्रिस्ताक जाय वो क्रिस्ताक सोबता तसलें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक आमकां आवडे. तर आयच्या ह्या विसांत वांटो घेतना जेजू भाशेन बऱ्यो कोर्द्यो ह्या समाजाक करून देवाक मानवता तसलें जिवीत आमी जिवन सोमेस्तांनी सुर्गीचें मुकूट आमी जोडूं. ह्या विसांत आमकां सगल्यांक बापाची कृपा आनी मजत मागुया आनी आमचे भयणीक साऱ्याक देवान सुर्गीचें सूख लाबोवन सगळीं तिची पातकां धुवन काडून आपल्या काकलुतीच्या आनी मोगाच्या गोपान घेवून ह्या मिसांत आमचे भयणी पासून आमी मागुया. आमेन. Patronage of Area C7, page number 31. C7, page number 31. So sky, they made
गरजेच्या उपायान तिका निगूत आनी निर्मळ कर आनी तुज्या वैभवान बागी जावन जिवोक तिका घे म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय असो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरस्वराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. उलशण करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर उद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरोना जावच्याक जेजूआ म्हूण एकलो मरून कबूल जालो. तुजेच खातीर सासनाक आमी समेज जिवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगता संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोबेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांच. नव्या आनी सासणे कलराचे हे रोगोत पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमची पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते मारूंकळे. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन कोणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोबो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत जेवतल्या आमा समेसा पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बाबा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुझे साकोरनी सारा ग्रेशियसाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवन कोणाचो वर्वाचो धरून मेल्यार त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दर एका भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भागिवंत सुसे, भागिवंत धर्मदूता, भागिवंत सुसेवास, भागिवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा सर्वोत्तम आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजून ह्या संवसारांत जायतें बरेंपण केलें. समेस्तां सगळें बरेंपण जेजू शिपडायत गेलो. आयज जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना आमी बरेंपण करून आनी आमचे भयणी सारा ग्रेशियसाक तिच्या बरेंपणाचो मुकुट, सुर्गीचो मुकुट लाबय म्हूण जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना तिका सुर्गीचें सूख ह्या वेळार बाबार्थान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां डायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजताय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटी बुद्धी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दृश्टी घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेली जिणे ह्या संवसारात जायत्यो बऱ्यो कृत्यो केल्यो. आयज ही देवाची शेली आमकां दर एकल्याक बरें क्रिस्ती जिवी जिवंक आपोवणी करता आनी आमचे भयणीक साराक सुर्गीच्यान सूख ती लाभयतली. हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं आमी सुभागी. तुझे पितृची म्हाका पावना पूण तुज्या एका अस्त्रानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजाक येतना गीत घेवया. D26 पेज नंबर 61. D26 पेज नंबर 61. प्रार्थया. कोनवाड्या बाबा पातो कोरिना जावन तुवें आमकां जेजूच्या कुडी रोगतान नवी घोटाय दिलाय. ह्याच कुडी रोगता वरवीं सारा ग्रेशियस तुजे दुयेक पातकाच्या सर्व कोतांतली नितळ कर आनी मोहिमेवर पुनः जीवन कोणाक तिका पावय. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी चड पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची आमोदकर. शेवटचें गीत घेवया. V12 पेज नंबर 258. V12 पेज नंबर 258.